तो टुर्नामेंट हांगा आयोजीत जाता आनी सगळ्यांना म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता कारण जर्नलिस्ट जे म्हणटा जर्नलिजम जे आमी म्हणटात फोर्थ पिलर आमचो ह्या आमचो जो अखंड जी एक संस्था आसा ताजो एक फोर्थ पिलर म्हणून वळखता जर्नलिजम किंवा जर्नलिस्ट किंवा तांचे जितलें कार्य आसा ताका वळखलें वता आनी आज तांकां खेळा मळार येवपाक आजचो एक बरो असो एक प्लॅटफॉर्म तांणी स्वता घडयला एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट असोसिएशन तांणी तयार करून आनी ताजे मार्फत ते कितलेशे कार्यक्रम स्पोर्ट्सांतल्यान घडयतात म्हाका खूब बरें दिसता सगळे केंद्रील बाब तांचे प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट सेक्रेटरी एक अशें फ्रेंडली वातावरण त्याच खेळपाचें आसात आज तुमी पळयतात गोंयभर ते कवरूय करतात तशेंच तो सोडून मदीं ते खेळपाक हांगा येतले टीम वायज म्हाजी तांकां शुभेच्छा एज अ डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्स किंवा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ह्या संस्थेक जितलो पाठबळ जाय त्या स्पोर्ट्सान ते फुडें व्हरपाक स्वता खेळपाक कारण खेळपाक जाय तशें आमी डिपार्टमेंटांनी काम करता आसतना जेन्ना जेन्ना आमकां टायम मेळटा खेळपाचो प्रयत्न करता तशेंच तांचेय लायफ तशेंच धांवपाचें आसता हांगा धांव थंय धांव मेंटल स्ट्रेस तितलोच आसता आनी तशेंच फॅमिली टायम म्हूण हो थोडोसो खेळा वयलो टायम तांणी घेवन खेळचें फीट उरचें कारण आमी फीट उरले जाल्यार तुमी आनी कार्य तरेन बरे तरेन करूं शकतले होच कार्यक्रम न्ही एनआरजीस आनी तांच्या आनी कांय प्रपोजलां आसात जाणी खूब वर्सां ते बरे आमदार मंत्र्यांक घेवन तशेंच आनी ऑफिसरांकूय घेवन ते अशे स्पर्धा घडोवन हाडटाले तेय तांकां आतां घडोवन हाडपाची हांवें सांगलां तें करपाचें आसा आनी ताका लागून आमचो जो सहकार्य जाय तो सदांच आसतलो हांव तांकां सगळे म्हजे मित्र म्हणून समजता आनी सगळ्यांक एक बरें ते कार्य करतात जर्नलिजमानूय बरें काम करतात तशेंच खेळा मळारूय तांचे खुबशे बरे प्लेयर्स ह्या टिमींनी आसात ते वेगळे वेगळे वाठारांत खेळटात आनी वेगळे वेगळे प्लॅटफॉर्माचेर खेळटात मुद्दाम ताच्या अध्यक्षाक आनी पुराय टिमीक हांव सांगूं सोदतां हो 3 दिसाचो कार्यक्रम जर तुमकां आनी कितें मदत जाय डिपार्टमेंटाच्या वतीन अवश्य तुमी म्हाका सांगचें आनी एज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तांच्या वतीन तुमकां जें सहकार्य जाय तें मेळटलें इतलें सांगून मागीर 2 उतरां सोंपयता म्हाजी शुभेच्छा बरें खेळचें स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट दवरची आनी फीट जर्नलिस्ट जावचे आनी जेणे करून तुमचें आरोग्य बरें उरतलें आनी तुमी बरें कार्य करपाक शकतले देव बरें करूं सदांच आमकां GCA ग्रावंड अवेलेबल करता GCA आमकां टेक्निकल आनी अंपायर सगळे सपोर्ट दिता त्याच बरोबर आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आमकां सदांच हेल्प करता हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आभार व्यक्त करता आनी सर हांगा आमच्या मदीं वेळान वेळ काडून आमच्या हांगा उद्घाटनाक आयल्या आमच्या तर्फे एक ल्हानसो टोकन ऑफ लॉ हांव धीरज आमचे सेक्रेटरी धीरज मांबरे लागीं मागता सराक प्रेजेंट करचो सर या पळय क्रिकेट टुर्नामेंटाक आज हांगा सुरवात जाता आनी आमच्या मदीं चीफ गेस्ट आसा उद्घाटनाक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आनी यूथ अफेर्सचे एक धडाडीचे युवा असे डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे ते स्वताच एक प्लेयर जावन आसा वेगवेगळ्या बॅडमिंटन क्रिकेट फुटबॉल अशा वेगवेगळ्या खेळांत ते पारंगत आसा बरे खेळाडू आसा आनी एक नवी दिशा आमच्या गोंयच्या क्रिडा मळार दिवपाक तेणी सुत्रां हातीन घेतलेली आसा आनी सगळ्या खेळा मळांतल्या संघटनांनी खेळाडूंनी तेंचे उत्स्फूर्त अशें स्वागत केल्लें आसा आयच्या हांगा टुर्नामेंटाक आमकां उद्घाटनाक आमकां वेळान वेळ काडून हांगा आमच्या मदीं हाजीर आशिल्ले बद्दल हांव तेंचे फुलांनी स्वागत करता सर या पळय सर आमच्या गोंयच्या क्रिडा मळार एक नवी उर्बा आसा आनी तेंच्या फाटबळार आनी तेंच्या क्रिडा मंत्री आमचे रमेश तवडकर बाब हांच्या फुडारपणा खाल मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली आमचे खेळाडू वेगवेगळ्या क्षेत्रात चमकतले हेतून मातूय दुबाव ना सरान आमकां सांगलां क्रीडा संघटना क्रीडा पत्रकार संघटना स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट असोसिएशन ऑफ गोवा आमची ही संघटना बरी जुनी संघटना जावन आसा 1987 पासून कार्यरत आसा सरकारचे आमकां सदांच फाटबळ मेळटा सरान आमकां सांगलां तुमचे संघटनेक जे सरकारी ग्रांट आनी आनीक कितें जी मदत जाता ती आपल्या पर्यंत सदांच दितले आनी स्वता इंट्रस्ट घेवन तेणी आमकां ह्या टुर्नामेंटाक सरांनी बरेंच हेल्प केल्लेलें आसा हांव परत एकदां तांकां धन्यवाद दिता आनी सराक सांगता एक 2 उतरां सांगची आनी हे आमच्या टुर्नामेंटाचो उद्घाटन जालें अशें घोशीत करचें आनी आमी मागीर एक
आयज फाल्यां आनी परवा 3 दीस आमचो हांगा टुर्नामेंट जातलो. सीजन बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट आसा. आमच्या ह्या टुर्नामेंटाक ह्या वर्सा 10 टिमी इलेक्ट्रॉनीक एज वेल एज प्रिंट मिडियाच्यो सहभागी जाता. सगळे जाण एक फिटनेस आपलो दवरपाक, आमी जर्नलिस्ट म्हटले की सदांच हांगा धांव थंय धांव अशें आमचें शेड्यूल आसता. न उसंत न घेता आमकां काम करचें पडटा. सरान आमकां फिटनेस दवरा, तुमी फीट रावा ह्या अशी उतरां सांगून आमकां एक बरें आर्थीक फाटबळ दिल्लेलें आसा. हांव तेंचे धन्यवाद करता.